व्हेरी रिसेंटली म्हणजे हालींच पणजे असेंब्ली कॉन्स्टिट्युएन्सीन गोंयच्या सगळेच बूथ लेवल ऑफिसर जे असतात तांकां रिप्लेस केले आणि आमकां मागीर ते हातान घेवन म्हणजे एक स्ट्रगल कसो थोडो स्ट्रगल करून ही ऑर्डर रिव्हर्स करून घेवची पडली. रिव्हर्स जाली बरें आहा, पूण कित्याक लागून हे सगळे बूथ लेवल ऑफिसर पणजेतले बदलले हो प्रश्न लोकां मुखार आशिल्लो. तेन्ना आमचो एक एक्टिविस्ट आमच्या शेजारच्या गांवचो आंबेलेचो बाब अँटनी डिसिल्वा ताणें म्हाका आग्रो केलो की येवन हाचेर भासाभास करची म्हणून, म्हणजे लोकांक एड्रेस करचें म्हणून. तर अबाउट 70 पीपल हॅड गॅदर्ड आनी आमी मागीर डिस्कशन करून कशे भाशेन वोटर लिस्ट जे आसा ते भलतेच वोटर घालून वाडोवपाचो प्रयत्न जो जाता तो आमी कांय उदाहरणां दिवन दाखयल्लो. आज मिस्टर राहुल गांधी काँग्रेसचे फुडारी आणि लीडर ऑफ ऑपोजिशन इन द लोकसभा ताणें आतां एक प्रेस कॉन्फरन्स घेवन कशे भाशेन वोटाची चोरी जाता तें एक क्लियर एक्झाम्पल लोकां मुखार हाडलें आतांच. आनी ताणें उदाहरण घेतलें तें म्हणल्यार बेंगलोर सेंट्रल लोकसभा कॉन्स्टिट्युएन्सी जी आसा तातूंत बीजेपी काँग्रेसा भितर फक्त फरक इतलोच जालो की 32,700 वोटर्स बीजेपी जिखले सीट. तो ताणें ताजेर इन्व्हेस्टिगेशन केलें अशें ताणें सांगलां. आनी इलेक्शन कमिशनान तांकां डिजिटल फॉर्मेटान वोटर डेटा दिवंक ना. आनी वोटर डेटा दिवंक ना म्हणटकीच तांकां ते मॅन्युअल घेवन म्हणजे सगळे कागदां घेवन अशी 7 फूट लांबीची ती हें जाली, व्हॉल्यूम जालो तो. आनी ते एक एंट्री ताची पळोवन ताणें म्हणजे तांकां कितें मेळ्ळें तातूंतल्यान की ह्या बेंगलोर सेंट्रल लोकसभा कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर एक असेंब्ली कॉन्स्टिट्युएन्सी जी आसा महादेवपुरा तेजें उदाहरण ताणें लोकां मुखार हाडलें. तातूंत 1,02,000 वोटांची कशे भाशेन चोरी जाली आनी इलेक्शन कमिशनान ही चोरी करपाक दिली तें ताणें क्लियरली लोकां मुखार हाडलें. मुख्य म्हणल्यार ताणें आमचे मुखार दाखयलें की डुप्लिकेट एंट्रीज म्हणजे एकच मनीस तो कशो मल्टिपल एंट्रीज ताच्यो कितल्योश्यो सापडलेल्यो ताणें लोकां मुखार दाखयलें उदाहरण. मागीर फेक वोटर्स जांचे म्हणजे पत्ताच ना, ते एड्रेसाचेर रावच ना असले कितलेश्यो एंट्री ताणें दाखयल्यो. आनीक बल्क वोटर्स म्हणल्यार एक सिंगल बेडरूम नाजाल्यार एक सिंगल रूम हातूंत कशे भाशेन 80 लोक 45 लोक आनी 30 लोक 60 लोक अश्यो ताणें जे मनीस थंय नाच. आनी प्रॅक्टिकली तशें पळोवपाक गेल्यार इल्ल्याशा रुमान 80 लोक कशेच जगोंक शकना. सो ह्योय बी सगळ्यो फेक एंट्रीज. आनी कांय जाणांचे फोटोजूच ना, तांचे फोटोज ना, ते इलेक्ट्रोल हेजेर रोलाचेर फोटो ना आनी ना ते नाच. तांचे वडिलांचे नांव जर पळयशी जाल्यार ABCD आनी कोणाचे EFGH मागीर आनी कोणाचे HIJK आनी अशे XYZ म्हणजे तांचो पत्ताच ना, म्हणजे कोणाचे भुरगे कोणाचे हे ते. तर आनी लास्ट म्हणटा ते फॉर्म 6 मिसयूज. फॉर्म 6 इज जनरली यूज बाय न्यू वोटर्स. 18 वर्सां जाली ते न्यू वोटर्स सेगमेंट 18 ते 20 काय 22-23 जे आसता तांकां फॉर्म 6 दिता भरपाक न्यू वोटर्स इन्क्लुजन. तर फॉर्म 6 ताणें दाखयलें की 90 वर्सांचे लोक 80 वर्सांचे लोक 70 वर्सांचे लोक आनी अशे कितल्योश्यो एंट्रीज एकूण 1,02,000 प्लस वोटर्स ह्या कॅटेगरीन पडटा. सो ह्या आज कित्याक सांगता हांव, BLO जे रिप्लेस करपाचो जो प्रयत्न जालो तो कित्या खातीर जाल्लो आसतलो हें आज आयच्या ह्या प्रेस कॉन्फरन्सांतल्यान सिद्ध जाता की हांकां हे वोटर रोल मॅनिपुलेट करपाक जाय आसले. तर मॅसेज कितें? मॅसेज आतां हे लोकांनी पळोवपाक जाय. प्रत्येकान जबाबदारी घेवची पडटली. पयली एकच म्हजी विनंती, तुमी आयचे हे प्रेस कॉन्फरन्स स्वता पळोवया आनी तुमकां ताचेर आयडिया मेळटली हाव वोटर रोल मॅनिपुलेशन टेक्स प्लेस. आनी गोंयान आतां फुडाराच्या इलेक्शनान हें जावपाची शक्यता आसा तें पणजे दाखोवन दिल्लें आसा. जे टायमार आमी बंद करपाक पावले, पूण आनी खंयचे असेंब्लीन कॉन्स्टिट्युएन्सीन कित्याक घडूं नये हो प्रश्न सदांच उरतलो. सो प्रत्येकान आतां घेवन बसचें पडटलें इलेक्ट्रोल रोल आनी असल्यो फेक एंट्रीज आयडेंटिफाय करून त्यो काडून उडोवपाचो प्रयत्न करपाक गोंयान तरी शक्य आसा. कित्याक वोटर रोल आमचे तितले मोठे ना. तर हीच म्हजी विनंती.